फाटल्यान आमचे एम्ब्युलन्स आहा तिका आमी सोडपाचो प्रयत्न करता, तितून सिरियस पेशंट आहा. सो आमचो हायवे सगळो ब्लॉक जाल्लो आसा. हांव आमचे गोवा राज्याचे मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की जाता तितले बेगीन आमचो कुंडय गांवचो जो वयलो हायवे रस्तो आहा तो तितले बेगीन काम स्टार्ट करचें. मांचेर कुंडय हांगासर टेम्पो ट्रक आनी रेनॉल्ट ट्रायबर ह्या गाडये मदीं अपघात. गाडयेन आशिल्ल्या लोकांक किरकोळ दुखापत जाल्या, मात अपघाताक लागून हांगा बरोच वेळ ट्रॅफिक जॅम जाल्ले. रस्तो अरुंद आशिल्ल्यान एम्ब्युलन्साक वचपाक लेगीत बरेच त्रास पडले. ह्या रस्त्यार सतत अपघात जायत आसता, देखून कांय तेंपा फाटीं लोकांनी हो रस्तो आडावन हायवेचें काम करचें अशी मागणी केल्ली. त्या उपरांत हें काम सुरू जालें, मात आजून पुराय जायना, देखून लोकांनी खंत उक्तायला. आता तरी हायवेचें काम बेगीन पुराय करून तो लोकांच्या सेवे खातीर सुरू करचो, जेणे करून अपघाताचे प्रकार कमी जातले अशी मागणी ह्या वाठारांतल्या सरपंचान केल्या. नमस्कार सगळ्यांक. आयज कुंडय गांवांत हांगसर एक्सिडेंट जाल्लेलो आसा. तेचो टेम्पो जे आहा तेचो ब्रेक फेल जाल्लो आसा आनी टोटल सगळो हायवे हांगसर ब्लॉक जाल्लेलो आसा. फाटल्यान आमचे एम्ब्युलन्स आहा तिका आमी सोडपाचो प्रयत्न करता, तितून सिरियस पेशंट आहा. सो आमचो हायवे सगळो ब्लॉक जाल्लो आसा. हांव आमचे गोवा राज्याचे मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की जाता तितले बेगीन आमचो कुंडय गांवचो जो वयलो हायवे रस्तो आहा तो तितले बेगीन काम स्टार्ट करचें. कित्याक वारंवार हांगसर एक्सिडेंट जायत आसता, प्रत्येक वेळा जायत आसता. सो हांव म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट सरपंच ह्या नात्यान की जाता तितले बेगीन हो रोड स्टार्ट करचो. एम्ब्युलन्स आतां ब्लॉक जाल्लेले आसा हांगसर, एम्ब्युलन्स ती आमी सोडलेली आसा हांगसर.